हाय फ्रेंड्स, आयज आमी करतात अंडा करी. तेका दुसरें नाव आसा एग ड्रॉप. सो तितून आमी तांतयां डायरेक्ट फोडून करीन घालपाची. साहित्य पळोवन घेयात. सोय घेवपाची, म्हापशां मिरची, सुकी कोथमीर, कांदो, लसणीचे पाकळ्यो. गॅस पेटोवन घेवया. तेजेर कायल दवरपाची. सद्या ती सुकी कोथमीर आहा ती भाजून घेवपा जाय. कायल गरम जाल्या तातूंत आतां सुकी कोथमीर घालपाची आनी थोडी घालची पडटली. सुकी कोथमीर आतां तेजो कलर वेगळो जातलो. जसो कलर वेगळो जावपा लागलो की तातूंत आतां म्हापशां मिरची घालपाची. तुमी दुसरी सुद्दां मिरची घातल्या जाता, तुमकां खंयची आवडटा थंयची. म्हापशां मिरची घालपाची. आतां पळयात तातूंत आतां फिरोवन घेतकीर आतां तेंचे काळो काळो कलर जातलो मिरचेचो. जावपा लागले पळय. हे आतां सायडीक काडून घेवया. भाजून जातकीर सायडीक काडून घेवया. त्याच कायलीन आतां तेल घालया. तेल गरम जायसर रावचें पडटलें. गरम जावपा लागला. आतां सगळ्यान पयलीं आमकां तातूंत लसणीच्यो पाकळ्यो घालया. लसूण आतां ती रेडीच जावपा लागतली. आतां जशी ती सगळी लसूण रेडीच जाली की तातूंत आतां हो आमचो कांदो जो उबो चिरला आमी तो घालपाचो. कांदोय रेडीच जावपा जाय. हळू हळू कलर चेंज जावपा लागला पळोवंक शकता तुमी. पळयात दुनी आतां रेडीच जावपा लागला. आतां तातूंत आतां हे सोय घालपाची. फिरोवन घेवपाची सामकी बरी. सोय बी आतां ती आतां अशी कलर दुसरो जातलो, व्हायटाच्यान रेड जातलो. पळयात आतां जसो असो कलर येयलो की तातूंत आतां हळदी पिठो घालपाचो. आतां घरचो गरम मसालो तुमचो आसा तो घालपाचो. मिक्स करून घेवया. आतां हे मिक्स करीत रावपाचो असो. पळयात आतां सामकोच कलर चेंज जाला. हो आतां तुमचो आतां मिक्स करून जावन सेपरेट काडपाचो आनी तो मातसो थंड जावपाक दवरपाचो. आतां मिक्सर लावतकीर आतां हे आतां वाटण आमचें जाल्लें आहा. आतां एक तोप घेवपाचो. तातूंत आतां परत आमी तेल घालया. तेल गरम जावपा जाय मातशें. बारीक कांदो आतां शिनला तो घालया. बरो भाजून घेवपाचो आतां तो. रेडी जावपा लागला. आतां तातूंत आमी टमाट घालया. मिक्स करून घेवपाचो आतां सामको. आतां टमाटाचें उदक आसा ऑटोमॅटीक सुटपा लागतलें. पळयात आनी दोगांचें मिक्सन जाल्लें आसा. आतां जें आमी तें वाटण जें वांटून दवरलां पळय तें घालया. एक बरो वास येतलो आतां असो मिक्स करतना. हें आतां सामकें दाट जालां. तातूंत आतां तुमकां आतां उदक कशें पातळ जाय जाल्यार पातळ किंवां दाटसाण जाल्यार दाटसाण तें डिपेंड. तुमकां सगळें सांगपाची गरज ना. उदक थोडें घालचें पडटलें. बरो खतखतो येतलो. आतां तेका बरो खतखतो येवपा जाय. मिक्स करून घेवपाचें बरे भशेन. खतखतो येयल्लो आसा आतां. आतां हें मीठ घालून घेवपाचें चवी खातीर.
आतां आमकां सांगलेलें पळय जशें एक ड्रॉप म्हणून एका वाटयेन आतां ही तांतयां फोडून घेवपाची एक एक सिंगल पळयात आतां एकाच कडेन घालप ना, दुसऱ्या जाग्यार घालपाक जाय, नाल्यार ती एकाच कडेन घातलेल्यार ती एकामेकाक चिकट्टली आनी मागीर झगडी जातली घरान. आपल्याक एक पडूं ना, 2 जाली. पळयात सेपरेट गॅप धरून घालपाचो, नाल्यार ते एकामेकाक चिकटून उरतली. ओके, आतां ही सगळी तांतयां घातल्या. आतां तितून हें करप ना, धवली घालून फिरोवप ना, कळजावन वयतली सगळी ती तशी आसपाची आनी वयल्यान ही कोथमीर घालपाची. हय तशी हे घुणोवप ना, घुणयले जाल्यार फेल सगळें मागीर. अशा तरेन आतां आमची अंडा करी जाल्ली आसा, तेका आमी एक ड्रॉप म्हणटात. लायक करात, कमेंट करात आनी शेअर करात. देव बरें करूं.